भवानी मातेचें देवूळ फोडलेलें आसा. ग्रिल्स काडून भितर एंट्री मारलेली आसा आनी तेजी फंडपेटी चोरलेली आसा. धवळी ते सत्यनारायणाचें टेंपल आसा थंय गेल्ले आसा. थंयसरूच तेंच्यांनी सेम टॅक्नीक वापरलेली आसा. थंयसरूच फंडपेटी चोरलेली, देवाची वस्ती हे केल्लेली आसा. त्या बंगला फुडली दार ओपन करून दार डॅमेज करून भितर सरलेले आसा. भितरले सरपळी चोरलेले आसा, मुदयो चोरलेल्यो आसा आनी काही अशें करून तो चोरी करता आनी ते सगळे हुशार जाला. तेज्यांनी आतां हुशार जावन पुलिसांनी तांकां धरपाची. फोंड्या तालुक्यात चोरांचो धुमाकूळ. एकाच दिसान 3 जाग्यांचेर चोरयो जाल्ल्याच्यो घटना उक्तडार येता. सगळ्यांत पयलीं पार उसगांव वाठारांत भवानी सिद्धपुरुष देवळांत चोरी जाली. तकलेर हेल्मेट घालून ग्रिल्स काडून चोरांनी देवळांत प्रवेश मेळयलो. त्या उपरांत धवळे वाठारांत आशिल्ल्या सत्यनारायण देवळांत चोरी जाली. चोरांनी खंय फंडपेटी फोडली. मात ह्यो घटना ताज्यो आसतनाच बोरये सर्कला लागीं आशिल्ल्या आदल्या सरपंचाच्या बंगल्यान चोरी जाल्ल्याचें मुखार येता. माहिती मेळिल्ले प्रमाण चोरांनी बंगल्याच्या मुखेल दाराचें लॉक तोडून घरांत प्रवेश मेळयलो. घरांत कोण नासतना आलमारींतले सुमार 1,30,000चे भांगर, 20,000 कॅश तशेंच अंदाजे 60,000 रुपयाच्यो विदेशी सोऱ्याच्यो बाटल्योय खंय चोरांनी फारायल्यो. एकाच दिसान अश्यो 3 घटना घडिल्ल्यान लोकां मदीं चिंतेचें वातावरण पसरला. पोलिसांनी गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशीय लोकांची मागणी. हांव उजगांवसून उलयतां. कारण तुमी आतां पळयताच आसतले किंवा तुमच्या नदरे मुखार येवपाचें आसा. कारण आयज गोंयान हो एक सामको चोरांचो सुळसुळो जाल्लो आसा. सगळीं देवळां फोडीत आसा, फंडपेटी चोरून व्हरत आसा. आयज पळयतले आसतले तुमी राती खांड्यापारा पार इथं भवानी मातेचें देवूळ फोडलेलें आसा. तातूंतल्यान तेणी सायडीच्यान वचून ग्रिल्स काडून भितर एंट्री मारलेली आसा आनी तेजी फंडपेटी चोरलेली आसा. त्याच बरोबर तेंच्यांनी मागीर परत हो मोर्चा आसा तो फोंडान सिटीन म्हणजे धवळी ते सत्यनारायणाचें टेंपल आसा थंय गेल्ले आसा. थंयसरूच तेंच्यांनी सेम टॅक्नीक वापरलेली आसा. थंयसरूच फंडपेटी चोरलेली, देवाची वस्ती हे केल्लेली आसा. आनी अशें तरेन आनी त्याच बरोबर मागीर ते परत बोरये पावल्ले आसा. बोरये पावून तेंच्यांनी एक सायडीक एक बंगलो आसा, चर्ची कडेन वयर लागींच बंगलो आसा. त्या बंगल्यान फुडली दार ओपन करून दार हें करून डॅमेज करून भितर सरलेले आसा. भितरले सरपळी चोरलेल्यो आसा, मुदयो चोरलेल्यो आसा आनी काही कॅश चोरलेले आसा. आनी हें आतां अशें जालां फोंडा पोलीस स्टेशनाक म्हणल्यार हो चॅलेंज जाल्ली आसा. कारण न्यू पी ओ एक येवपाचो आसा, ताका ही चॅलेंज आसा आनी ही कितपत हें चडटली आनी ही चॅलेंज आसा. कारण फोंडा पोलिसीन ह्यान पयलीं जें कितें हें आसा तें तेंच्यांनी सगळें हें काडलेलें सगळें हें केल्लें आसा. कारण धरलेलें आसा. आतां ही परत नवें एक चॅलेंज काय कितें अशें चल्लें आसा. कारण गोंयान हें आतां सद्या थंडीच्या वातावरणान हे रातचे बरेचशे चोर चोरता. वयल्यान ती भितरली ऑर्नामेंट व्हरता, फ्रुट्स खाता, अशे भुरटे चोर हे गोंयान आसा. हांव पुलिसा कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें पेट्रोलिंगाचें हें करचें, टायमींग मातसो आसा तो चेंज करचो. कारण ते हे चोर आसा ते बरेच हें आसा. कारण जे बरें ते मॉनिटरायज करता. इवन घरा सुद्दां ते पयलीं न्याहाळटा, तेंची हें करता कोण लागसारा कशें आसा, कशें सिच्युएशन अशें करून ते चोरी करता आनी ते सगळे हुशार जाला. तेज्यांनी आतां हुशार जावन पुलिसांनी तांकां धरपाक जाय अशें हांव तेंचे कडेन हें मागता. आनी लोकांची मागणी आसा की पेट्रोलिंग आसा तें मातशें वाडोवचें. आनी हांव सगळ्या देवळां आसा, देवस्थानां आसा, बारीक जावं मोठी आसा, तेंच्यांनी CCTV कॅमेरा लावचे जेणे करून पुलिसाकूय हेल्प जातलो, तुमकांय हेल्प जातलें. आनी गांवच्या लोकांनी मातसो तो अवेरनेस करचो की रातचें मातशें आपल्यानूय पेट्रोलिंग करचें. कारण सगळेच काय पुलिसाचेर हें करचें न्ही, सोडचें न्ही म्हणून आपणूय मातशी तरी जबाबदारी पेलपाची अशी हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक आव्हान करता. एक सोडपोर येयलो आमगेली, थोडे कॅश आहलोले, मोदी सोडपोर आनी काय ना रोप बूक काण दवरलो आनी आमचो सोरो येयलो एक 50-60 हजार. ओके. फॉरेन हय फॉरेन भायलो. केन्ना राती चोरी जाली? हय रात चोरी जाली. मागीर सकाळां फोन येयलो मागीर आमी येयले. आमी सद्या आसा बोरये जें सर्कल आसा, बोरये सर्कला कडेन हेजें आमी फाटल्यान घर पळयता. हें लुईस फॅमिलीचें घर. आमी पळयतात की ह्याच वाठारांत ही जी आतां चोरी जाल्ली आसा तशेंच फोंड्या वाठारांत म्हाका दिसता फोंडा तालुका जर धरलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता फोंड्या तालुक्यान 2 चोरयो जाल्ल्यो आसात आनी उजगांव एक चोरी जाल्ली आसा. तशीच ह्या घरान राती हांगासर चोरी जाल्ली आसात आनी तेजी जी सरपळी जी आसा ही हांगासरल्यान चोरल्या. तेंच्यांनी सरपळी चोरून 20,000 सुमार कॅश आशिल्ले, तशेंच बारीक बारीक तेज्यो मुदयो आशिल्ल्यो, तशेंच फॉरेन लिकर आशिल्ले जवळ जवळ 60,000चे. ते फॉरेन लिकर सुद्दां हांगासरल्यान ते घेवन गेल्ले आसात. ह्या घराचो जो मालक जो आसा हो गोंयान आसना, तो भायर आसतात आनी हेजो खंय तरी संधी साधून हे रातचें घर जें आसा हें फोडलेलें आसात.
खरें म्हटल्यार पेट्रोलिंग जावपाची गरज आसता हांगासर, पूण त्या पद्दतीन हांगासर पेट्रोलिंगूय जायना अशें आमकां दिश्टी पडटा. अश्यो जर चोरयो आमी जर पळयल्यो आसत जाल्यार, कित्याक देवळांक जर पळयलें आसत जाल्यार देवळांक चड टार्गेट केले वयतात. तशेंच आतां हांगासर चोरयो नाशिल्ल्यो, पूण परत हांगासर जें घर जें आसा हें फोडलेलें आसात. पळयत रावात, हांव दिनेश नायक, बोरीस सर्कल साकून.